गोंयान लोकांक अशें दिसता दम मारो दम. हे दम मारो दम आमची युवा पिढी आहा पळय न्हू ती मातशी थोडी बरबाद जाल्ली आसा. हो एक सेतू आहा पळय न्हू हांगासर सांजचे दनपारचे पयशेत न्हू जाल्यार खुबशे ग्रुपान भुरगे बसलेले आसता आनी ते स्मोक करता. तो स्मोकाचो वास पयशेत न्हू जाल्यार तो गांजा चरस असो वास येता. गोंय म्हणल्यार सद्याक दम मारू दम जाला काय कितें? पयलीं ड्रग्स हे फक्त कोस्टल वाठारांत मेळटाले, मात आतां ते पणजेच्या खंयच्याय वाठारांनी सहज मेळटा. आमचे तरणाटे हाचे खंय तरी एडिक्ट जावंक लागल्या अशें पणजेकार म्हणटात. सद्याक पणजेचो सगळ्यांत फामाद असो गांजा व्यापार करपाचो तशेंच स्मोक करपाचो हॉटस्पॉट म्हणल्यार योग सेतू. तोच योग सेतू जो लोकांक वॉकिंग करपाक बांदला. दनपार ते रात मेरेन हांगा जायते तरणाटे बसून गांजा ओडटा अशी लोकांची कागाळ. वीक मागपाच्या नांवार बोमाडे विकपाच्या नांवार हांगा गांजा विकपाचो धंदो जाता. पोलीस पेट्रोलिंग करता म्हणटा, मात हे प्रकार वाडतूच आसा. हाचेर कितें तरी एक्शन घेवंक जाय, नाजाल्यार आमच्या तरणाट्यांचो फुडार पिड्यार जातलो अशी चिंता लोकांनी व्यक्त केल्या. से नो टू ड्रग्स, नो स्मोकिंग आनी थोडीशी केसी करताय. वर्सान एकदां एक रॅली काडटा आनी थोडे मोदी केसी जाता. पूण आयज जर पळयशीत न्हू गोंयान लोकांक अशें दिसता दम मारो दम. हे दम मारो दम आमची युवा पिढी आहा पळय न्हू ती मातशी थोडी बरबाद जाल्ली आसा. हो एक सेतू आहा पळय न्हू हांगासर सांजचे दनपारचे पयशेत न्हू जाल्यार खुबशे ग्रुपान भुरगे बसलेले आसता आनी ते स्मोक करता. तो स्मोकाचो वास पयशेत न्हू जाल्यार तो गांजा चरस असो वास येता. तेन्ना आमी केन्ना केन्ना पेट्रोलिंग हांगासर कितलेशे चलोन भोंवता तेन्ना आमकां कळटा की बाबा हे गांजा कितें ओडटा. आनी हे गांजा इकपी आहा पळय न्हू हे हॅबिच्युअल आसता. कारण कित्याक फाटीं एक तेंचेर कांपाल एक केस जाल्ली आनी ती केस तांकां जाल्ली. आतां ते खंय आहा तें खबर ना म्हणून पुलिसांक मेळटलें सोदूंक वतात जाल्यार खंय आसता पळय ते की बारीक बारीक कितें वस्त विकता आनी लो विचारता बाबा तुमकां गांजा कितें जाय काय म्हणून आनी तीच सप्लाय करपी आसता हांगासर, दुसरो कोण नासना. तशेंच थोडे नेपालचे आहा पळय ते नेपाली भुरगे येता आनी हांगासर सप्लाय करता. हांगासर हे कामाक आसतले कोणागेरूय तांकां खबर आहा ही जर गांजा बी कितें पयशे फास्ट मेळटा. हांव गोवा सरकारा कडेन मागता कितें की तेंच्यांनी हांगासर पेट्रोलिंग करचें. कारण रातच्यो सांजच्यो पयशेत न्हू जाल्यार हांगासर मोटरसायकली येता. हेजेर मोटरसायकल येवपाक जायना तरी भुरगे हांगासर मोटरसायकली घेवन येता. हे 6:30 नंतर जर हांगासर तर पॉल्त मारीत जाल्यार खुबशे भुरगे मेळटले स्मोक करता पळय ते ज्यो केसी आहा पळय ती स्मोक हांगासर करचे अशें हांव गोवा सरकारा कडेन मागता. पुलीस म्हणटा आमी पेट्रोलिंग करता. जर पेट्रोलिंग करता जाल्यार तांकां कित्याक मेळना? तांकांय मेळपाक जाय अशें म्हाका जर दिसता. ते जर पेट्रोलिंग करता तांकां मेळपाकूच जाय कितें आनी तेंच्यांनी पेट्रोलिंग लेडिसाक घेवन करचें. कारण चडशी मोदी तेंच्या मिक्स लेडिसूय आसता. पयलीं ड्रग्स गांजा हे आमी फक्त कोस्टल बेल्टानूच आमी मेळटा म्हणून आयकल्लें. जेन्ना हांव मेयर आशिल्लो तेन्ना जे 12-13 वर्सां कांपालार जी जे एक स्क्रॅप यार्ड कशें आसलें पायपां बी दवरलेले थंय एक 2-3 झोपड्यो काडून ही एक वस्तीच कशी जाल्ली. आनी आमकां कोणें सांगिल्लें की हांगा ड्रग्स एवेलेबल आसा म्हणून, ड्रग्स मेळटा म्हणून. हांव पर्सनल थंय गेलो रातचो एक दीस व्हेरीफाय करपाक म्हणजे हेंचेर म्हणलें रेड मारच्या पयलीं पळोवया. आनी एक म्हाज्या बरोबर आनी एक तो कावन्सिलर आशिल्लो ताका हांवें हेजो हें कसो धाडलो गिरायक कशें करून धाडलें. शेवट तेंच्यांनी जेन्ना एक कितें 500 काय 600 रुपयांक जेन्ना पुडी दिली 2 पुडयो काय पुडी कितें तरी दिली तेन्ना म्हाका खात्री पडली की हांगा 100% हें उक्ता. आमी दुसरे दिसा सगळें कोऑर्डिनेट करून पुलिसांक घेवन आमी सगळें तें केलें. थंयचे काडलें सगळीं पायपां काडलीं सगळीं पळय आतां थंय सगळें साफ केलें. आनी जे गँग आसले थंय तेंचे कडेन आमकां बँक पासबूक पॅन कार्ड तेंचे कडेन कितकेशे 10 मोबायल ज्या जाग्यार झोपडी आसा थंय लायट ना कांय ना थंय तेंचे मोबायल वीथ फूल चार्ज केल्ले मोबायल अशें. आनी भुरगे ल्हान भुरगे म्हणजे ते भुरग्यांक यूज करता म्हणजे तांकां भुरग्यांक धाडटा ते म्हणजे सगळें बसता ते भुरग्यांक धाडटा. थंय आमकां अशें मागीर कळ्ळें की कॉलेजीचे भुरगे येताले मागीर टॅक्सीवाले ट्युरिस्टांक घेवन येताले अशें करून तो एक अड्डो जालो. तो अड्डो हांवें डिस्ट्रॉय केलो. आतां मागीर ते रोखडेच ते गँग एक 5-6 म्हयन्यांनी आमी सारके करून 2-4 म्हयन्यांनी गँग चर्च स्क्वेअर आनी खंय बोमाडे विकपाचे नादान ते बोमाडे विकपाक सुरवात केली. आनी हे ड्रग्स सगळी कडेन म्हणजे पणजेन जी एरिया आसा ते जाणा आसता खंय हें करूंक जाय. आनी ल्हान भुरग्यांक घेवन ते हांडेर मारता आनी भुरग्यांच्या हेचेर तुका थंय लोकांक कितें दिसता हे बोमाडे विकता ल्हान भुरग्यां खातीर भीक मागता म्हणून. पूण हे भीक मागपाच्या नांवार हे आनी हे एक ऑर्गनायज व्हडलें गँग हे. तांकां म्हाका दिसना हे देशां तांकां बायलांक इतके गट्स डेरिंग आसतले म्हणून. हे खंय तरी एक रॅकेट आसा आनी हे रॅकेट परत वयर सरला. हांवें आयकलां की परत हे खंय ज्या जाग्यार कॅसिनोचे एरिया आसा आनी ज्या जाग्यार ट्युरिस्ट येता
हे परत हे सगळे हे बोमाडी विकपाच्या नांवार भीक मागपाच्या नांवार हे सगळे परत ड्रग्स रॅकेट परत चालू आसा. म्हाजी रिक्वेस्ट आहा पुलिशेक आनी DGPक की हेजेर एक्शन घेवची. पणजेक आमची एक सिटी आनी एक लोक गोंयकार न्ही भायले सुद्दां लोक कामा निमित्त पणजेन येता आनी हे आज भुरगे जे ह्या व्यसनाक लागता भुरगे सामके एक फ्युचर लोकांचो भुरग्यांचो पिड्ड्यार जाता. हो पिड्ड्यार जावचो न्ही म्हणून परत हेजेर एक्शन घेवची. परत तांकां स्ट्रिक्ट हेजेर हें घेवची. हे तुमी बोमाडे विकता भीक मागता म्हणजे तेंची काकूट करपाक गरज ना. हे फूल तेच गँग हांवें पळयलां सगळें तेच गँग हे सगळे गँग परत एक्टिवेट जाला. हेजेर हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन गव्हर्मेंटान हेजेर पुलिशेक सांगून होम डिपार्टमेंटाक सांगून पुलिशेक सांगून हेजेर परत एक्शन घेवची म्हणून. गांजा हो पणजे सारक्या शहरांत मेळप खूब सोंपो जाला. अशी ती गजाल घडलेली कांय वर्सां पयलीं कांपाल हांगा ग्रावंडार आनी जे गांजा विकपी लोक आसलेले ते बोमाडे जे घेवन भोंवता तेच लोक कांपाल हांगा तेंचे कडल्यान गांजा सांपडलो गेलो. पुलिसांनी तेची चवकशी करून तांकां अरेस्ट केले. त्याच्या नंतर मागीर आजून पासून हे प्रकरण गांजाचें चालूच आसा आनी जे विकपी जे लोक पयलीं आसलेले तेच लोक आजून आमकां नजरेक येता हांगा. आनी आतां ते लोक फेरी बोटी कडेन पणजे जी फेरी बोट आसा थंय रावन हो गांजा सप्लाय केल्लो वयता. सांजच्या टायमार किंवा रातचे लेट हे प्रकरण आजून चालूच आसा. कसिनोन जे टुरिस्ट येता जे काही हांगाचे नेपाली आहा तांकां हांगा सप्लाय केल्लो वयता आनी हितून हे नेपाली लोक पासून इनवॉल्व आसा. असोच आमकां आयज एक कोण वॉकिंग करतना एक मेळ्ळो आनी तेणी आमकां सांगलें की आमी तांकां विचारलें तर तेंच्यांनी आमकां सांगलें की हो गांजाचें प्रकरण हांगा सांजच्या टायमार रातच्या टायमार खूब तरेन चालू आसा. हाचेर खंय तरी पुलिसांनी कडक कारवाई करची. हो गांजा जो विकता फेरी बोटी कडेन कांयच एक किलोमिटर अंतराचेर पुलीस स्टेशन आसा. आमकां एक प्रश्न पडटा की आजून पासून हांचेर पुलिसान कित्याक कारवाई करिना. हेजे एक कडक कारवाई करून पुलिसान तांकां चवकशी करून तांकां अरेस्ट करपाक जाय. अशीच आमी तुमचे कडेन एक नवी अपडेट हाडीत रावतले. पळयत रावा इन गोवा.